जायना तुका व्हरता स्पीकर सर म्हाका व्हरपाची गरज ना. मिनिस्टर म्हाका घर नंबर बरोवन हांव व्हरता स्पीकर सर हांव व्हरता हांव जबाबदारी घेता स्पीकर सर हांव व्हरता पीसीक धाडा हांव तांकां दाखयता खंयच्या गांवांत उदक येयला हांव दाखयता गांव डोंगरी करीत क्या पळय स्पीकर सर प्रश्न सुटप महत्वाचो हांव स्पीकर सर हांव जबाबदारी घेता स्पीकर सर जशें सिएमान सांगला स्पीकर सर हो आमी कॉलिंग एटेंशन घातलेलो आसा आनी उदकाची शॉर्टेज आसा म्हणून घातलेलो आसा. आतां आमकां रिप्लाय येयला त्या प्रमाणे उदकाची शॉर्टेज ना आनी 24/7 वॉटर सप्लाय आख्खे गोंयभरांत मेळटा. हेज्या पयलू जो आदलो मिनिस्टर आसलो निलेश काब्राल हेजे कडेनूय खुबसो वाद जाल्लो कारण तोय सांगतालो पण ताणें सत्य कितें आसा तें सांगलेलें की उदक आमी सगल्यांक प्रोवायड करूं शकना आनी शॉर्टफॉल आसा म्हणून. मात हांगा तें दाखयता हांगा शॉर्टफॉल 79 MLD आसा म्हणून दाखयता. आनी BJP सरकाराचो जेन्ना 2022 इलेक्शन आसलें तेन्ना एक मॅनिफेस्टोन तुमी घातलेलें की 24/7 वॉटर सप्लाय आसतली आनी हर घर जल आसतलें. आतां हें कशें ना हें प्रत्येक वेळा आमी सांगता आतांय सांगता हेच्या फुडेंय सांगतले कारण सरकार जावं सीएमाक बसून खरें सत्य परिस्थिती कितें आसा ती म्हाका दिसना ताका खबर आसा पण तरी पूण तोली पळोवंक सोदता. हांव मुद्दमून सांगपाक सोदता की वॉटर शॉर्टेज हें प्रत्येक गांवांनी आसा प्रत्येक गांवांनी हांगा अशें एक सिटीन ना आनी खंय प्रत्येक गांवांनी वॉटर शॉर्टेज आसा आनी 24/7 म्हणटा तें उदक मेळत ना. उदक चडांत चड मेळटा 2 वरां कोणाक 3 वरां मेळटा चडांत चड. लास्ट टायम मिनिस्टरान सांगलेलें 4 वरां मेळटा म्हणून बट ती ना. हांव मुद्दम सांगूंक सोदता आमी जेन्ना खुबशे गांवांनी गेले गांवांनी आमी पळयल्लें आसा तुमच्या काणकोण मतदारसंघांनी तुमकां खबर आसतलें गांवदोंगरी गांव जो आसा ते गांवदोंगरी जावं खोतिगांव गांव आजून पासून वॉटर कनेक्शन ना. आनी खंयच्या हेजेर म्हटल्यार आयज तो रिप्लाय आयला खंयच्या हेजेर असो रिप्लाय दिता तितून सांगता की हर घर जल पावल्लें आसा आनी 24/7 सगल्यांक मेवलां उदक. अरे हांगा सगळे आमदार आसा सगळ्या आमदारांक खबर आसतलें जावं ते सावड्डे मतदारसंघांत गणेश बाब आसतलो तेंच्या मतदारसंघांत पासून आजून पर्यंत वॉटर कनेक्शन ना थोडे एरियेन जावं ते केपें एल्टन बाब आसा केपें मतदारसंघांत मोरपिल्ला आसा जावं सुकॉल्डे आसा थंय आजून पर्यंत कनेक्शनूच ना उदकाची आनी 24/7 म्हूण सांगता. तुमी पळयता सांगे मतदारसंघांत वाडेम हांगा आसा थंय आजून पासून कनेक्शन ना. आमी प्रत्यक्षान हांव पावला थंय हांवें पळयलां की बाबा थंय आजून पर्यंत उदकाचें वॉटर कनेक्शन PWDची वॉटर पायपलायन पावल्ली ना. खंयच्या हितून सांगता 24 वरां आमी उदक दिता म्हणून उदक दिवपाचो पायपलायन पावूंक ना. तुमी पेडण्या वचा पेडण्या थोडी एरिया आसा थंय सेम इश्यू आसा. उदक कितलेशे आतां म्हाजे कलिगानूय सांगलेलें आसा की कितलेशे गांवांनी कितलेशे मतदारसंघांनी उदक येयना. आमच्या पासून मतदारसंघांत जें उदक आसा त्या पद्दतीन येयना अर्दे वर येता 1 वर येता 2 वर येता. हांगा 24 वरां म्हणटा तें उदक येत ना. आनी हे जो रिप्लाय दिला हो खरेंच हर घर जल म्हणटा तें ना हर घर जल हें रॉंग रिप्लाय आसा. आनी म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान तरी एक्सेप्ट करपाक जाय आसलें आनी आमी कशें काम करतले. आतां तुमच्या काणकोण मतदारसंघांत पासून तांकां कशें आमी उदक दितले आयज ते लोक रडटा आयज भुरग्यांक कामाक वचपाक मेळना शिकपाक वचपाक मेळना. थंय भुरगे आसले ते भुरगे सांगता आमकां आमी त्या स्टँडर्डाक आसा मात सकाळी फुडें आमकां उदकाक हें कळशी घेवन येवचें पडटा म्हणून तुमकां खबर आसतलें. कळशी घेवन येता आनी मागीर घरा कडेन उदक पावयता आनी मागीर इस्कोलाक वयता. ही परिस्थिती गोंयांत आसा आनी ही परिस्थिती आयज लिपोवपाक सोदता. आयज सरकार ही परिस्थिती लिपोवपाक सोदता आनी ही आयज थंय बसून प्रायम मिनिस्टर स्पीकर सर म्हाका उलोवपाक दी कॉलिंग एटेंशन स्पेसिफीक सांगचें तो जे सांगता पळय न्ही भुरगे वचून घरा कडेन उदीक भरता आनी स्पेसिफीक तेंच्यांनी घरा नंबरा सयत सांगची. तुमच्या काणकोणांतली आसल्यार तीय सांगची. हांव आतांच चॅक करपाक लायता म्हाज्या PWD रिपोर्ट. स्पीकर सर उलोवंक मेळ्ळें म्हणून कितेंय उलोवचें न्ही. स्पीकर सर उलोवंक मेळ्ळें म्हणून आमी कितें उलयना. हांव स्पेसिफीक सांगता गांवदोंगरी गांवांत मोरपिल्ला गांवांत अशी परिस्थिती आसा. सुकॉडणे गांवांत आसा वाडेम गांवांत अशी परिस्थिती आसा. हांव जायना तुका व्हरता स्पीकर सर म्हाका व्हरपाची गरज ना. हांव व्हरता स्पीकर सर हांव जबाबदारी घेता. स्पीकर सर हांव व्हरता पीसीक धाडा हांव तांकां दाखयता खंयच्या गांवांत उदक येयलें हांव दाखयता गांव डोंगरी करीत क्या पळय स्पीकर सर प्रश्न सुटप महत्वाचो हांव स्पीकर सर हांव जबाबदारी घेता. स्पीकर सर जशें सीएमान सांगला स्पीकर सर जशें सीएमान सांगला हांव जबाबदारी घेता. तेंच्यांनी तेंचो ऑफिसर दिवचो हांव येता हांव दाखयता तुमकां. म्हाका हाऊस नंबर बरोवन दी तुमकां व्हरोन दाखयता तुमकां सत्य परिस्थिती दाखयता. म्हाका हांव अरे बाबा वचपाचें गांव डोंगरीत ते वता स्पीकर हांव तुमकां फूल लिस्ट दिता. कोणाच्या घरात नळ ना पळय न्ही लिस्ट दी. कोण घरांतलें उदीक हाडटा तें कळो न्ही म्हाकाय बी नंबर बरोवन दी. नांव बरय तेंचो हाऊस नंबर बरय आनी तेचो फोन नंबरूय बरय आनी दी म्हाका. स्पीकर सर
जशें सीएमान सांगला तशी हांव लिस्ट करून दिता तांकां हाऊस नंबर नांव तेंचो मोबायल नंबर काणकोण सगळें आसा, म्हाकाय दी. दिता आनी म्हाका एश्युरन्स स्पीकर सर म्हाका एश्युरन्स जाय ह्या फ्लोर ऑफ हाऊस एश्युरन्स जाय की दुसरी असेंब्ली सेशन जावचे पयलीं तांकां उदक मेळटलें तांच्या घरात जर खरेंच नळ नासत न्ही हांव ताका एश्युरन्स दिता की 15 दिसाच्या भितर तांकां नळ घालून दिता म्हणून. स्पीकर सर आतां हे एश्युरन्स घेवन आमी वयता आमी एका जो हें आसा तो सांगता. आतां दुसरें म्हणजे आतां उदक जें आसा तें उदक आयज खंय ना खंय आमकां मेळना. आतां वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट हेज्या पयलीं असो वाद जाल्लो की वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट आसा ती कशीय दिता. आयज उदकूच ना वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट दिता न्यू कन्स्ट्रक्शन येता तांकां वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट दिता आनी सरकार डिपार्टमेंट जो आसा हे डिपार्टमेंटान खरें म्हणल्यार लक्षांत घेवपाक जाय कित्याक ऑलरेडी शॉर्टफॉल जो दाखयला 79 MLD दाखयल्लो आसा जो शॉर्टफॉल आसा आनी तितूनच तुमी एबिलिटी सर्टिफिकेट दिता तांकां व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग आसा एक्जिस्टींग घरां आसा रुरल एक्जिस्टींग घरां आसा ते स्ट्रक्चर जाता अर्बनायझेशन जाता तांकां तुमी उदक दिता न्यू इंडस्ट्रियली तांकां तुमी उदक दिता बट एक्जिस्टींग आसा तांचें कितें तांकां 2 वरां मेळटाली ती 1 वर मेळटा 1 वर जाल्यार अर्द वर मेळटा मागीर करतले तर कितें थंय मागीर बोरवेल मारता कोण बांयो मारता इनलिगल चल्ले आयज कितल्योश्यो बोरवेली बीन इनलिगल आसा WRD मिनिस्टराक खबर आसता लिस्ट काडलेली आसा कितलीशी. सो हें जें आसा तो PWDन खंय सांबाळपाक जाय. दुसरें म्हणजे आयज आमच्याच मतदारसंघ हांवें रिक्वेस्ट केल्लो हांवें डिमांड केल्लो की अल्ट्रासोनीक जो मिटर गेज आसा ह्यो बसोवच्यो जो टँक आसा कित्याक उदक कशें येता कितलें उदक येता कित्याक आयज वॉटर थेफ्ट जाता भायल्या भायर खंयच्या खंय कोण उदक घेता कांयच कळना आनी टाकयेन कितें उदक कित्याक टाकयेन पावलो म्हणटा उदकूच नासता भायल्या भायर कोणान कनेक्शन मारला कितें मारला हें कळपाक जाय. त्या मेन जी टँक आसा थंयच्यान हांगा पावता म्हटल्यार उदक नात उदक कमी जाता. सो हेका लागून आमी डिमांड केल्लो हांवें लेटरूय केल्लें आसा की हे अल्ट्रासोनीक जो मिटर गेज आसा ही बसोवची म्हणून आनी म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान हेजो जबाब दिवपाक जाय कारण प्रत्येक कडेन आमच्याच मतदारसंघात न्हू प्रत्येक कडेन हीच सिच्युएशन आसतली. स्पीकर सर आमी थोडे प्रपोजल्स आमचेय घातलेले जे पायपलायन म्हटल्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर इम्प्रुवमेंटान आतां ते पेंडींग उरलेले आसा आमच्या शिरगांव गांवांत जावं आमच्या नेवरा हे अपडेट करपाक जाय बेग्यानचे बेगीन अपडेट करपाक जाय कित्याक ती ओल्ड पायपलायन्स आसा ऑलमोस्ट 40 years जाल्या हांवें मुखेलमंत्र्या कडेन उलयल्लो आसा हेच्या बद्दल पण अजून पर्यंत तेजो फुडलो जो प्रोसेस आसा जाल्लो ना आनी हे प्रायोरिटीचेर घेवपाक जाय. स्पीकर सर आतां आमी पळयता आसता जशें सीएमान सांगलें की बाकीचे जो स्ट्रेच आसा ह्यो आतां सगळे प्रपोजल्स आसा आतां एक मुद्दमून हांव गांव नेम जो गांव दोगरी आसा विषय संबंधित स्पेसिफीक सांगता स्पीकर सर स्पेसिफीक तुमकांच मदत करता स्पीकर सर जो गांव दोंगरी प्रपोज्ड 5 MLD आसा म्हणटा स्पीकर सराक मदत करपाची गरज ना. स्पीकर सर आपल्या ना सांगता कित्याक ना हांगा स्पीकर सर हांगा तुझे माहिती सांगता तुझी माहिती गावणे डेमा विशया संदर्भात आम्ही 3 स्केचान करून जे आसा न्ही जवळ 80 कोटीचो टेंडर करता तो ते जातले तोच रिप्लाय जाय म्हाका स्पीकर सर तो रिप्लाय गावल्यार पुरो. सो स्पीकर सर जशें सीएमान सांगला स्पीकर सर आयज जशें सीएमान सांगला 15 दिसां भितर तो उदकाची सोय जी आसा आमी जी लिस्ट दिता तांकां दितलो म्हणून हें आश्वासन घेवन हांव आयज बसता मात म्हाका दिसता फूल सभागृह आसा सीएम 15 दिसांनी कसो करतलो ही चॅलेंज हांव एक्सेप्ट करता तेंवूय कळपाक जाय आमकां. देव बरें करूं. श्री कार्लोस पेरेरा.